आसगांव आमी ह्या गांवान येयल्ली आसा आणि तुमकां खबर आसा ह्या फॅमिलीचें घर आगरवाडेकर म्हणून फॅमिली जी आसा त्यांचे ऑलरेडी घर मोडलेले आसा। हे संपूर्ण गोंयान हो प्रकरण पळय आसा गाजत आसा। खरें म्हणून जालें न्ही पिंटो म्हणटा तेजी प्रॉपर्टी 2001 तेंच्यांनी हेंकां पावर ऑफ एटर्नी दिवन सगळे हेंच्या नांवान लायट उदक मागीर सगळे हावस टॅक्स बी पंचायतीन सगळें हेंच्या नांवान ट्रान्सफर केला। फक्त हेंकां करूंक नासलेलें तेणें सेलडीट करिनासतना पावर ऑफ एटर्नी दिवन हेका सगळे दिल्या उपरांत ही आतां कितली तरी वर्सां हांगा रावता आनी सडनली तेका पिंटो म्हणटा पळय तेका आस येयली की चड पयशे घेवन तेका खबर आसा की हेंकां आपणें सेलडीट करूंक ना म्हणून तेणें चालाकी करून चिटींग करून तेणें तो शर्मा म्हणटा पळय तेका तेणें घर हें पावर ऑफ एटर्नी म्हणजे तेका तेणें सेलडीट केलें आनी हें घर तेणें विकलें। खरें म्हणून जाल्यार जेन्ना हेंकां पावर ऑफ एटर्नी दिल्या उपरांत लायट उदक बील सगळें ट्रान्सफर केल्या जाल्यार सेलडीट बी हेंकांच करूंक जाय आसलें जाल्यार तेणें मदीं चिटींगपणां करून ते शर्मा म्हणटा तेका कित्याक तेणें हें केलें। खरें म्हणून जाल्यार तो पिंटो एरेस्ट जावपाक जाय। पिंटो एरेस्ट जावपाक जाय तो एकदा एक प्रॉपर्टी एकट्याक दितलो सगळी ट्रान्सफर करतलो आनी सेलडीट करचो ना पयशे हेंचे कडसून घेतलो थोडे बहुत उरले आसतले पयशे आतां तेका आस जाले की सुबेज पयशे मेळटले म्हणून हेणें ती चिटींगपणां करून घर आनी कोणाक जागो ते शर्माक विकून तो आपूण बरी मलाई खातलो म्हणून चिंतता आनी म्हणूनच शर्मान आपल्याक सेलडीट मेळ्ळे उपरांत तेणें तांकां रावता जाल्यार तेणें तांकां सांगूंक जाय आसलें की आपण हें घर घेतलां तेन्ना आपूण हें डेमोलिशन करतलो तुमी भायर सरा। तेणी कमीत कमी ज्या घरान कोण रावतात पद्दत खबर नाका कितें घरान जी कोण रावतात ते पद्दती प्रमाणे तांकां नोटीस धाडूंक जाय आसलें। शर्मा म्हणटा तेणें इन्क्वायरी करूंक जाय आसलें हावस टॅक्स कोणाच्या नांवान लायट बी कोणाच्या नांवान हें सगळें तेणें बी इन्क्वायरी करूंक जाय आसलें। तोय तितलोच गुन्यांव या चिटींगपणां दोनी वाटेन जाल्लें आसा तेन्ना आमचें मागणें आसा खरें म्हणून जाल्यार सगळ्यान पयलीं पिंटोक एरेस्ट करपाक जाय। कित्याक तर तेणें हेका विकता तेका विकता चलयल्या कितें पयशाचें भूत आहा हे सरकार पळय आहा आमचे चीफ मिनिस्टर हे अशी जागे कोणाचे विकता पळय भायल्या लोकांक इज्जी हांगासर जागे मेळटा पळय आनी इज्जी ऑफिसरां भायले लोक कोण जागो घेता घर घेता म्हणल्यार तेंचे पेपर पयलीं जाता आनी जर आमी जर घेता जायत खंयचो जागो जाल्यार आमकां म्हणटा आज ना फाल्यां यो परवा यो अशें करून टाळाटाळ करतात अशें करून टाळाटाळ करतात ऑफिसांनी आनी हेकाच लागून आमची कामां हांगा थंयच पेंडींग वयता आनी आमी अशी रस्त्यार पडटा कारण ते हेका लागून आज खरें म्हणून जाल्यार सरकारान अशें कितले तरी घरा कडेन चिटिंगापणां जाता पळय हेजेर लक्ष दिवपाचें गरज आसा। आमी भायल्या लोकांक घरां विकची न्हू कोमलुदात लँड तेंच्यांनी आमची काबार केल्या हे आमच्या गोंयकारांक लागून आज आमची जी कोमलुदात जागा आसा ती सुद्दां भायल्या लोकांक विकून आमकां काबार केल्ले आसा आनी हो चिटींग करून पळय पिंटो आसा खरें म्हणून जाल्यार हेका पयलीं सजा जावपाक जाय। आमचें मागणें आहा चीफ मिनिस्टर जाल्यार तूं घरा गेल्यार जाता प्रमोद बाब तूं घरा गेल्यार जाता तुजे कडेन जर आमचें गोंय राखूंक जर जायना तूं चल महाराष्ट्राक तुका गरज ना हांगा रावपाची हें आमचें गोंय आमकां सांबाळूंक जाय आमच्या लोकांक आमकां सांबाळूंक जाय आनी आमकां लोकांक आदार करपाक जाय। तेन्ना मागणें आसा जाता तितले बेगीन ते पिंटोक एरेस्ट करूंक लाय आनी तिका दिल्ले आसा पावर ऑफ एटर्नी दिवन जर सगळी इतली वर्सां तिची रावता जाल्यार तांकां सगळें हांगासर मेळपाक जाय। हें घर शर्मांक न्हू सेलडीट कॅन्सल जावपाक जाय आनी तिजें घर तिका मेळपाक जाय। देव बरें करूं। किडनॅप केले म्हणून हे आम्ही ऐकले जेन्ना बाउन्सर हांगा ती शर्मा वर्मा म्हणटा ती बाउन्सर बिन्सर जेन्ना घेवन हांगा तिने कितें केली ती ही पळय आसली ही आनी खंय आपल्या कामाक लागून आसलेली दोगूय भुरगे तिचे घरान आसलेले त्या दोगांय भुरग्यांक गाडयेन घालून ते बाउन्सर पळय आहा ते तांकां किडनॅप करून अशें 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 भायर ताका बोड केले म्हणजे घरान कोण ना आनी आमी ते घर मोडले अशें केलें। खरें म्हणून जालें तेंची ती त्या बाउन्सरांचेर आनी त्या वर्माचेर भुरग्यांक किडनॅप केला म्हणून ती एक केस रजिस्टर जावंक जाय त्या किडनॅपिंगाक पिटराकूय तेतून घालूंक जाय कित्याक तो मेन सूत्रधार मेन सूत्रधार तो आसा आनी तेणें हें अशें कारस्थान सगळें केलां चिटींग केलां एकूच जागो घर पयशाच्या आशेन पयलीं हांकां विकता आनी मागीर तो आनी कोणाक विकता तितून तो भुरग्यांक किडनॅप करून भोंवता। अरे सिरियस मॅटर हे
खरें म्हणजे हितून लक्ष घालपाक जाय। आज गोंयकारांनी जागृत जावपाची चड गरजेची आसा। किडनॅप करून त्या भुरग्यांक व्हरून खंय कोणी मारून उडयतले असले ते सांगू येता तेंचे हांगा दिसा दोळे खून जाता हांगाच। आनी हे आमचे प्रशासन आसा ते इतले डळडळीत जाल्ले आसा की जेणे करून वांगडा येता वयल्यान तेच्या वांगडा पुलिसूय येता। लज दिसता की हे अशें जावप कशें काय म्हणून। लज आमकां ही भुरग्यांक घेवन वचप आनी घर तेंचे मोडूंक घालप कितें हें उखलपाचें हांकां पिटराक शर्माक पॉन्सराक सगळ्यांचेर किडनॅपींग केस जावपाक जाय आनी घर डेमोलिशन करता म्हणून चिटींग केस ते पिटराचेरूय जावंक जाय। ताका सगळ्या केसीन गुंथूंक जाय। कळ्ळें बाबा तुमीच ते बोवाळ मारतात गोंयकारपण राखोंक जाय म्हणून। हे गोंयकार राखता रे बाबा पिटर बाब हांव तुका विचारूंक सोदता हे तूं गोंयकारपण राखता? देव बरें करूं तुका। अशेंच राख तूं।